आणि पैसे डेली उठून तुम्ही पहिला जी कशे सर्वे ओव्हरफ्लो जाता डेली ते लोक कशे रावता लोकांच्या घरा दारांनी भितर सगळं सर्वेज येता आमकां खंय तरी ते सोल्युशन काडून जाय जॉईंट मिटींग त्यांच्या सिव्हिलचं कोण हा पळय आणि सिव्हिलच्या त्याच्या जालें सगळे प्लॅन तुमकां आपल्याले तुम्ही जीआरबीन सेपरेट सिर्वेज लाईन केला रेडी केला आणि आमची सेपरेट आसा म्हणून आणि तुम्ही ती भायर हाडून मागीर तांकां जॉईन केला अटॅच केला मातशें हें करून कित्याक तो एक मेजर इश्यू आसा आनी हो इश्यू आतांसून न्हू गेली 15 वर्सां जाली आमी फेस करता आयज हो इश्यू वाडत आसा कित्याक लास्ट टायम जेन्ना अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आसलो तेणें एक तेजो प्लांट हाडून घातलो आनी तो म्हणपाक लागलो सगळें क्लियर जातलें बट आयज जेन्ना हांवें तें फायंड आवट केलें जाल्यार कांय ना म्हटल्यार एक दिसाक 15 टनाचो जो गार्बेज येता आणि जो तेंचे कडेन जो प्लांट आसा ते कॅन ओन्ली प्रोविजन तेंचे आसा 5 टनाचें काम करपाक सो 10 टन आसा तो एक्सेस उरता सो डेली 10 टन एक्सेस जो उरता पळय तेजे लागून हे वाडत आसा सो आयज खंय तरी दिसता की गेली 15 वर्सां जाली आणि जो आमचे पयलींचे जे मिनिस्टर असलेले तेंच्यांनी हो समजवून लोकांचे जे रिक्वायरमेंट आसा की जेन्ना हो आख्खो मुर्मगांव तालुकाचो जो गार्बेज हांगा येता जाल्यार ताका एक ते प्रोविजन करूंक आसलें आयज ते प्रोविजन करून काडण्याक लागून हो आयज सगळो जो वास आसा पळय आख्खो लोकांक हांगा मुर्मगांवच्या लोकांक जावं सड्याचेर बोगद्यार जेटी इवन सगळ्यांक इफेक्ट जावपाक लागलो आसा लोकांक रावपाक मेळना लोक अक्षरशः डेली उठून कंप्लेन करता आनी तुमी सांगलाशे स्ट्रीट डॉगाचे जे अशें वाडलेले आसा थंयसून कोण एक मनीस वचोंक शकना गेलो जाल्यार ताका ते 100% अटॅक करता कित्याक आमी पयला एमपीडी कॉलनीन एक धाकट्या भुरग्याचेर कशे कुत्र्यांनी अटॅक करून ताका बाबा कितलीशी 36 कितें स्टिचीस पडलेली त्या टायमाचेर सो अशे इश्यूज थंयसर आसा आनी हेजे लागून हांव ते मिनिस्ट्री कडेन ऑलरेडी अप्रोच जाल्लो आसा हांव उलयलेलो आसा आनी तांकां रिक्वेस्ट करपाक आसा की एक जॉयंट इन्स्पेक्शन घेवन हो जो इश्यू आसा पळय तो बेगीनच्या बेगीन गोव्हर्मेंटान सॉर्ट आवट करचो इन द इंट्रस्ट ऑफ द पीपल आनी लोकांच्या हेल्थाक लागून हो फर्स्ट प्रिफरन्स म्हाजो आसतलो सेंटरा वांगडा डेफिनेटली हांव मिटींग येतालो ही तुमी जी गजाल सांगला ती आय ऑल्सो एग्री विथ यू कित्याक ही एरियेचेर आमकां डेंगू मलेरियाचो खूब इफेक्ट जावपाक लागला आनी हेज्या फाटल्यान जर रिस्पॉन्सिबल आसा जाल्यार गव्हर्मेंट रिस्पॉन्सिबल आसलेलो कित्याक लागून ही जी वयर टँक्स आसा तुमी मुद्दाम पळया जीआरबीचे वयर टँक्स आसा पळय ते टँक्स अशी शेबी कंडिशनान आसा त्या टँक्साच्या भितर कसलेच मेंटेनन्स ना कांय ना कबुतरां जावं कावळे जावन हे सगळे पक्षी भितर पडलेले आसा तांकां थंयसून हे केलेलें ना क्लीन केलेलें ना आनी तेजे भितर तुमी पळयलें जाल्यार सगळी ते झारी वीच इज अ प्लेस फॉर देम डेंगू जावपाक मलेरिया जावपाक तांकां एक चान्स मेळ्ळो आसा हे टँकीनी सो हे म्हाका दिसता की हे खंय तरी हांव तेच आतां तेंचे कडेन उलयलेलो आसा जेई कडेन सुपरवायझरा कडेन कित्याक बाबा एक जॉयंट मिटींग घेवन आमचे रिहेबिलिटेशन बोर्ड तशेंच PWD सिवेज डिपार्टमेंट तेंचे कडेन सगळ्यां कडेन एक जॉयंट मिटींग घेवन हे इश्यू सॉर्ट आवट करपाक सोदतालो हांव कित्याक हे ऑन ह्युमॅनिटी ग्रावंड कित्याक लोकांक हांगा त्रास जाता कित्याक आयज ही 360 फॅमिली रावता कारण 360 फॅमिली इंटू लोकांक कडेन धाकटी भुरगीं आसा हांगा बायलां आसा दादले आसा यंगस्टर्स आसा तांकां हे त्रास जावचे न्हू म्हणून म्हाजो एक इनिशिएटीव आसतलो की ही फर्स्ट प्रिफरन्साचेर हांव काम करून घेतलो आतां ऑलमोस्ट प्री मॉन्सून वर्क येन्ना जर स्टार्ट जावंक जाय आसलें आयज खंय तरी म्युन्सिपालिटी फाटीं पडलेली आसा आयज म्युन्सिपालिटी कडेन म्हाका खबर ना कसलेंच तेंच्यानी अजून पर्यंत डिसिजन घेतलेलें ना कितें बाबा प्री मॉन्सूनाचो कितें प्लॅन केलेलो आसा सो हांव तेंचे कडेन एक मिटींग घेतलो आनी तांकां रिक्वेस्ट करतलो कितें फक्त आतां उरला आमकां 1 म्हयनो उरला मे जून पर्यंत रावंक शकना कित्याक प्री मॉन्सून स्टार्ट जाला ऑलरेडी कित्याक काल आमी पयला कसो पावस येयलो आसा लोकांक त्रास जावपाक लागलेलो आसा सो म्युन्सिपालिटी कडेन मागता कितें बेगीनच्या बेगीन तेंच्यांनी प्री मॉन्सून स्टार्ट करचो कित्याक आजून कोणाकूच कसलो तेजो बेनिफीट मेळोंक ना लोकांची गटरां चॉकअप जाल्ले आसा लायटीक लागून झाडां लागून लायट वायरी वयपाक लागलेली आसा सो तसलेच तेंचे प्री मॉन्सून वर्क स्टार्ट जाल्लें ना सो हांव रिक्वेस्ट करता म्युन्सिपालिटीचे कितें बेगीनच्या बेगीन हे प्री मॉन्सून वर्क स्टार्ट जावचें कित्याक तुमी हे बिल्डिंगेक पळया ह्या बिल्डिंगेची जी झाडां वाडलेली आसा फाटसून फुडसून तेवटेनसून पळयलें जाल्यार सगळीं झाडां बिल्डिंगेचेर वयर चडलेली आसा कोणूच तेजो हेजी काळजी घेयना सो हांव मागता हे म्युन्सिपालिटी कडेन कितें तेंच्यांनी आनी वॉर्ड कावन्सिलरा कडेन कितें बेगीन इमिजिएटली तेंच्यांनी एक्शन घेवची इनिशिएटीव घेवन हे लायटी पयलीं चालू करतले म्हणून सांगलेलें आसा त्याच प्रमाणे हांगा जी झाडां वाडलेली आसा सायडीक तांकां जी एंटी सोशल एलिमेंट झाडांनी वचून लिपता थंयसर सो तेजे लागून आमी म्युन्सिपालिटीक
रिक्वेस्ट केली आसा ती झाडां आसा पळय ती पयलीं कट करची म्हणून. सो 1-2-3 दिसां भितर ही झाडां कट जातली. सो हेजे लागून तांकां मुद्दाम आपयलेले आसा. तशें आमचे GRBचे कॉलनीचे जे JE आसा आनी सुपरवायझर आसा तांकांय हांगा आपयला कित्याक तांचो जो इश्यू आसा आनी जे इश्यू आसा GRBचे ते तेंच्या हेड ऑफिसाक तांकां हांवें सांगलां की तुमी मांडा आनी ते फॉलोअप करून घेवपाची जबाबदारी हांव घेता म्हणून. सो तांकां हांवें रिक्वेस्ट केल्ली आसा. सो तेज्या लागून मी स्पेशली जॉयंट मिटींग आपयलेली आसा कित्याक मेन इश्यू आसलो तो आमचो चोरयो जाता ते हांगा लायटीचो प्रॉब्लेम आसा. हांगा जी झाडां वाडलेली आसा आनी हांगा कितलेशे 360 फॅमिलीज रावतात. 360 फॅमिली हांगा आसा, फ्लॅट्स आसा जेंकां गव्हर्मेंटान रिहॅबिलेट केलेले आसलेले त्या टायमाचेर. सो हे लोकांक खंय तरी बारीकशी सुविधा मेळची म्हणून तेजे लागून आमी हे जॉयंट इन्स्पेक्शन घेतलेलें आसा. कितलेदा हे इश्यू आसा ते म्युन्सिपाल्टीक आमी कंप्लेंट केल्लेली आसा. म्युन्सिपाल्टी म्हणटा कितें ते म्हणटा कितें आमकां म्युन्सिपाल्टीन परमिशन दिल्लेलें आसा. म्युन्सिपाल्टी हेजेर कांयच उलोवपाक तयार ना. म्युन्सिपाल्टीक जर तुमी प्रेसान विचारलें जाल्यार म्युन्सिपाल्टी म्हणटा आमी परमिशन दिल्लेलें ना. जर म्युन्सिपाल्टी ओरली म्हणटा परमिशन दिल्लेलें ना ते म्हणटा कितें आमकां म्युन्सिपाल्टीन परमिशन दिल्लेलें आसा म्हणून आमी हांगा उलयता. हे एक्शन म्युन्सिपाल्टीन घेवंक जाय कितें जर तांकां परमिशन दिल्लेलें आसा जाल्यार पब्लिकली करचें बाबा परमिशन दिला म्हणून. आनी जर दिवना जाल्यार तांकां स्टॉप करचें थंयसर.